कुंकळेचे नियोजित फिश मिलान थळाव्यांचो ताण वाडयला। पर्यावरणीय आणि भलायकेच्या समस्यांक लागून फिश मिलाचो गंभीरतायेन विचार जावपाक जाय अशें कुंकळेच्या थळाव्यांनी मागला। सोसीदाद जमीन आणि कुंकळे पालिकेचे जमनींतल्यान रस्तो करपाक सोदतात, तेकाय घेवन थळावो समाजवावुरपी अविराज देसायान हुस्को उक्तायलो। समाजवावुरपी अविराज देसायान प्रदूषणाच्या विरोधात आवाज काढला। पर्यावरणाचे नेम तोडिल्ल्यान आणि घाणी घुट्टाणी लागून बेजारलेल्या कुंकळकारांनी सामाजीक वावुरपी अविराज देसायाक तेंको दिला। लोकांची सगळ्यो मागण्यो जाग्यार पडनात तो मेरेन ह्या प्रकल्पाक दारां बंद करची अशें लोकांनी मागला। आदलो मुख्यमंत्री तशेंच सद्याचो कॅबिनेट मंत्र्याचो ह्या प्रकल्पाक आशिर्वाद आसा असो आरोप करतनाच गोवा राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची सुनावणी कुंकळेच घेवची अशें ताणें मागला। सोशोदाची मीटिंग झाली म्हणून काल आमची जी सोशोदा जी एग्रिकोला ही वेरोडाची एक मीटिंग जाल्ली काल आणि आमचे खूब मेंबर्स आशिल्ले ते सांगपाक वच म्हणल्यार थोडे आमचे मेंबर्सांनी जे कुंकळेचो एक मोठो इश्यू चालू आसा रिगार्डींग एक फिश मिलाक थंयच्यान जेम तेंगे प्लॅन्स आनी दाखयला तेंगे एक रोड दाखयला तो आमकां दिसता आनी खात्री आसा आमच्या लोकांक बी म्हूण तो काल क्वेश्चन रेज केल्लो की आमगे सोशोदात प्रॉपर्टींतल्यान ते दाखयलो म्हूण रोड। आतां गोष्ट म्हणल्यार अशी आहा की जेन्ना एक कितें एक प्रपोजल मांडटा आनी कितें एक प्रोजेक्ट येता तेका गव्हर्मेंट रोड पळयता, बाबा 10 मीटर रोड आसा, 6 मीटर रोड आसा आनी तो रोड खंयच्या प्रॉपर्टींतल्यान गेलो तो। आतां आमकां मेळटा त्या भशेन इन्फॉर्मेशन, रायट टू इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा त्या भशेन जो रोड जो दाखयता तो आमगे अर्द रोड आसा CMC एक्वायर्ड एरियांतल्यान, कुंकळी म्युनिसिपालिटीची एक्वायर्ड जी लँड आसा थोडी तितूंतल्यानूच तो रोड दाखयला आनी आमगे सोशोदात दी एग्रिकॉलची आमगेली जी बॉडी आसा तितूंतल्यानूच तो रोड दाखयला। सो कालची मिटिंगेन अशें डिस्कशन जाला की हेजे बद्दल आमी थरली वचोन प्रेसिडेंट शाबा देसायानी आनी तेगे वांगडी आसा तेमी आनी आमची लोकांनी अशें ठरयला की ह्या 2-3 दिसां भितर आमी एक सर्वेयर अपॉयंट करून कितें आहा ते रियलिटी चॅक करून ते मुखार तेजेर एक स्टेप घेता म्हूण। आनी एक गजाल म्हण ती सांगपा म्हळ्यार कितें आसा, जे पोल्युशन लेवल कुंकळ्या आसा पळय आतां तकली दुखता, तकली उसळपा टायम येयलो, हे सगळे वास घेवन हो सगळो सकाळ फुडें तो वास सोसूंक जायना। जे आमगे स्टेट गव्हर्मेंट हेजेर म्हाका दिसता सिरियस ना आतां, कित्याक एक वाटेच्यान तेच सांगता आमगेलो इंडस्ट्रीज मिनिस्टर इन असेंब्ली सांगला आमी कुंकळे आनी रेड कॅटेगरीज इंडस्ट्री हाडपाना म्हूण आश्वासन दिलें आसा तेणे आमगे एलओपीक आनी कुंकळकारांक। सो हे तूं सांगता आसतना हे दुसरी सायडीन दुसरी दारान हे कितें फाटले वाटेच्यान तुमी जे करूं भोंवता आनी कुंकळकारां हो सत्यानाश करूं भोंवता। तुमी 20 वर्स कुंकळकारां सत्यानाश केल्लो आसा आनी थोडे सत्यानाश केले ते चीफ मिनिस्टर आसा ते कॅबिनेटां आसा। हे लोकांनी हे कुंकळकारां सांगता जे सत्यानाश कुंकळे केलो ते कॅबिनेटां सद्या मिनिस्टर म्हूण बसना तांकां तेय आन्सरेबल हेका। आनी कुंकळी तुमी येवन आपल्या स्वता दोळ्यांनी पळोवची लोक कशी सफर जाता ते। हजारदां आमी सांगला बाबा वॉटर लेवल काबार जाला, एअर पोल्युशन हो बॅड स्मेल आमकां हो कुंकळकारांक हो फेस करूंक पडटा म्हूण आनी मागता आनी एक कडच्यान तांकां तरी याद ना जाल्यार तेंचे कडच्यान हांव मागता की हे जे मॅटर आसा कुंकळेचें तेमी सिरियस घेवन हेजेर कितें तरी लोकांक न्याय दिवचो। कित्याक लोकांक तुमकां जेन्ना अपॉयंट करता लोक तुमकां निवडून हाडटा तेन्ना लोकांक दिसता की तुमी तांकां न्याय करतो म्हूण, पूण हिंगा अधर्म जालो असो दिसता म्हाका। अधर्म म्हळ्यार कळपाचें हो अधर्म हिंगा चालू आसा, पूण आमी आमच्या लोकांक घेवन सपोज हे मुखार गेले जाल्यार सबंद लोकांक उठोवपाचें काम हें आमचें आसा आनी आमी हें करून दाखयतले आनी आमी हें कशें हिंगा जावूं दिवपा ना। म्हळ्यार आमकां एक गोश्ट क्लियर करपाक जाय की कुंकळेच्या गांवांत सद्याक पोल्युशन हें खूब वाडलेलें आसा आनी ह्या फिश मिलाचो वास आनी बाकीचे कॅमिकल हॅझर्डस वेस्ट आहा तेजे बद्दलूय बी आज लोकांक कन्सर्न आहा आनी लोकांचें आरोग्य हें जें पळय आहा बिगडत आहा। सो आयज ह्या फिश मिल जो न्यू प्लांट येवपा आसा ह्या फिश मिलाच्या जे कोण ओनर आसा ताणें आमकां हायकोर्टान वयल्लो आनी आज त्या लोकांनी हायकोर्टांतल्यान पळय काडलो आहा। आमी कोर्टाक गेल्लो नाशिल्ले, तेमी आमकां कोर्टाक वयल्लो आनी आज हें सिद्ध जाता की तांचें डॉक्युमेंटेशन जें कितें आहा पळय हें सारकें ना म्हणून। आज परत तेणी तेंचे जे एडवोकेट आशिल्ले तेणें सांगलें की आमचें जें हियरींग आशिल्लें GSPCB कडेन हें पुरेपूर जाल्ला म्हणून आनी आमची बाजू आयकना आसतना तेणी आमकां
आमचे हे रिजेक्ट केले म्हणून. सो आज आमकां ऑर्डर पास जाला की GSPC कडेन परत हियरिंग करचें म्हणून आनी जे लोकल रेजिडंट्स आहात त्यांचे कन्सर्न आयकून घेवचे, लोकल जी बॉडी आसा त्यांचे कन्सर्न आयकून घेवचे आनी हेजेर निर्णय घेवचो म्हणून.